काल थंयसर तुमचो तो सारको ब्लॅक धबधबो वचतालो. धबधबो आती बारीकशी नळ म्हणना, धबधबो कसो वचतालो तो गटरांतून तेंच्या घरांनी पावता. तेंच्या कडेन सगळे कडेन बांय आसा, बांयन पावता. नॉट एमएलए जॉब, इट इज नॉट काउन्सिलर जॉब. सो हू विल गो? यू शुड गो. यू गिव मी द ऑथॉरिटी, आय विल गो. सिवेज सगळे रस्त्यार पार्किंग करता पळय बायक थंयसर पडटाले तेन्ना काडलेले आनी तेसून थंय वयताले. म्हाका खबर आहा ती आतां म्हणटा की आयर की आनी आमी खंय सेपरेट खंय आतां हे बांदता म्हणून. I don't know. I am a common man. I had come here that you have to tell me. So how long it will take? That's what he has told us yesterday, no? So we will do it. So Ask the municipality because he told us no, he will give a call to municipality to that. That is look out to the MLA. Yeah. We are come here local. म्हापशेच्या जिल्हा हॉस्पिटलाची अवतिकाय जाल्ली दिश्टी पडटा. मुळावी सुविधा ना ते भायर भायल्यो लायटी पेटनात. हॉस्पिटलाच्या सिवरेजीच्या प्रस्नाक लागून काँग्रेसीच्या विजय भिकेन थळाव्या सयत हॉस्पिटलान वचून मिडियाक दाखयलो आखो देका हाल. लोकां खातीर सरकारान तयार केल्ली मुळावी सुविधा म्हळ्यार जिल्लो हॉस्पिटल आनी तातूंतच जर सारक्यो फॅसिलिटीज ना जाल्यार लोकांनी करपाचें तरी कितें? हॉस्पिटलाच्या दारातच सिवरेज व्हांवता. संबंधीत खात्याची आडनदर पुरायपणान स्पश्ट जाल्या. थळाव्यांक त्रास सोंसचे पडिल्ल्यान तिडक उक्तायल्या. ते भायर मशिनरीजय सारक्यो चलना. ऐकात काँग्रेसीच्या विजय भिकेक. आज आमी हांगा येयल्ले डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान खुबशे लोकल्सांचे आनी बाकीच्यांचे नॉर्थ गोवाचे खुबशे प्रॉब्लम आहा. हेजे व्हडलें हॉस्पिटल बांदलां पूण फॅसिलिटी झिरो. सिटी स्कॅन चलना, मागीर सोनोग्राफी मशीन चलना, और ते म्हाका दिसता बाराची कॅपेसिटी आहा तें कितें चलता म्हणटा ते व्हडलें आतां रिपेर केल्लें. आनी मेजर म्हणटा पळय ते मेडिसिनाचे आनी एक हेल्थ सॅक्टराचे ज्या तरेन सिवेजीस ऑफ तेंच्यांनी हें केला ते गटराचे सगळे तो काळो धबधबो सगळ्याक म्हापशाक पावला आनी स्पेशली लोकांच्या नेबरांच्या घरा कडेन पावला. तेंच्या बांयन वयता, जराळी हे करता आनी तेजेर कांयच प्रिकॉशन घेतलेलें ना. आतां आमी एसएफाक मेळ्ळे ती सांगता की आमकां की आमी ऑथॉरिटीक दिल्या ते सांगतले खंय करतले म्हणून. त्याच्या पयलीं म्हाका दिसता कोविडाच्या पयलीं तशीच घाण हांगा आसली. लोकल आनी हे कितलेशे येवन हांगा तांकां सांगलें पण कोण तेजी हयगत घेयना. मेन हे हॉस्पिटल म्हणटा ती प्रायमरी सुविधा जाय. सेकेंड थींग म्हणटा ते एक लायटी तुमी जर आमी राती व्हिडिओ काडला लायटी एकूय पेटना. कळ्ळें? एक जाणटी मनीस कोण रातची येयली म्हाका मेळपाक जाय आनी कोण येयलो जाल्यार तेजो एक दिसा सुद्दां ना तेजो. लायटीचे फूल बल्ब गेल्ले आसा ते रिपेर करता. आतां आमी जेन्ना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटा पळय तर डिस्ट्रिक्ट ह्या व्हडल्या हॉस्पिटलान प्रायमरी हेल्थ सेंटराची इतली सुद्दां फॅसिलिटी ना. हॉस्पिटलाच्या दारांतल्यान व्हांवपी हॉस्पिटलांतले सांड उदकाक लागून कांय थळाव्यांक घाणी घुट्टांनीक तोंड दिवचें पडटा. ऐकात त्रास सोंसपी थळाव्यांक. 8 म्हयने पयलीं हांव एकदां येयल्लो की सांगून तांकां बाबा तो सिवेजचो वास येता. आमी सगळीं ह्या वटेनल्यान वयतात, ह्या वटेनल्यान भुरगीं खूब ट्रॅवल जातात, स्कॉलाक वयतात, चलोन वयतात, तो वास येता तांकां जायना सोसूंक. तेंच्यांनी तेन्ना म्हाका सांगलें की आमी प्रोसिजर केला, PWDक घातला, हाय अथॉरिटीक घातला, पूण आजुनूय हांव नकळो कित्याक आतां आफ्टर 8 मंथ्स आमी येयले तरी आयज एक न्यू येयला हिंगा मॅडम. तिणें तेंच सांगलां की आपूण कोत्तेली म्हणून आतां ती केन्ना कोत्तेली तें आमकां कांय खबर ना. I stay opposite the district hospital itself. The sewage, this is almost now past 3-4 years that the sewage is overflowing over there, and with all that we have a lot of mosquitoes also. So I request the higher authorities or the concerned authorities to look, because if we come here and speak over here in the district hospital, they say that's not our concern, that's not our department, we have not to look into the sewage matter and all that. So requesting all those departments who are concerned with regards to the sewage facilities of the district hospital to come and please have a look. It's difficult for the neighboring people to stay over there. The smell as well as mosquitoes that is breeding over there. It's very difficult. So We had come to solve this problem since the sewage water is coming out on the road. We are getting lot of smell, lot of mosquitoes are breeding. So we are afraid like it might cause problem for all the people staying here close by. So we hope the government takes a proper solution faster. And there are no proper lights in the entrance from last so many years. ऐकात हॉस्पिटलाच्या अधिकाऱ्यान थळाव्यांच्या प्रश्नांचेर दिल्ली जाप. कांयच लोकल्स तुमकां मेळपाक आयिल्ले बिकॉज जी एंट्रन्साक सिवेज जी फ्लो जाता खूब जाणांक ताचो त्रास जाता. तुमी ऑफिसर आसा, कितें म्हणटा?
Presently we are having a sewage treatment plant, but now the main sewerage line is going to get connected. It was supposed to get connected by the end of Jan, but now it's got a bit delayed, and it will be getting connected at the end of maybe Feb. By March we should be done with it. So then the issue should not be there. And also the CT scan machine is not working since long time. Yeah, so we have asked for a new CT scan machine, and for the stopgap we have also moved up for following a codal procedure and either getting it outsourced to somebody till such time the new CT scan arrives. And the morgue is working? Morgue is working, 8 cabinets out of the 12 cabinets are working. Even the remaining 4 cabinets are working. Temperatures are maintained, but there is some small leakage, so we don't use those 4 cabinets, we use the remaining 8. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू.